मोंती फेस्त म्हणटाना मोतीक उडास येवनसो फुलां फळां मोरी आनी कोबू कोबा विणे मोंती फेस्त अधुरें अशें भोगता. मोंती फेस्ता दिसा कोबू वांटचो कित्याक? कोबा फाटल्यान कांय तरी लिसांव आसात. कोबू भायल्यान पळयतना रफ आनी टफ दिसता, पूण गोडसाण आसा भितरल्यान. मोरयेचें जिवीत अशेंच न्ही, कांय शो ना, बदलाक ध्यानाचें मागण्याचें मौनपणाचें जिवीत. तिची सोबाय भायली न्ही, तिची सोबाय भावार्थ बरवोसो आनी मोगान भरलेल्या त्या आंतरीक जिविताची. ह्या कोबाक कितले गांठी आसात न्ही, जायत्यो गांठी, पूण एक कोबू. हांगासर आमच्या कुटुंबाचो नमुनो दिसता न्ही. मोंती फेस्त म्हळ्यार केवल फूड आनी फ्लावर्स न्ही. केदना एक कुटुंब एक तरान जियेता, तेदना तें गोडशें जावन उरता. तर आमच्या कुटुंबाक जेजू तें एक करचें कोणें आनी कोणें? मोरये मायेन. हो कोबू दीस उजवाडतना वाडलो? खंडीत ना. रयतांनी काम केलां, सॅक्रिफीस केला, घाम पिळ्ळा आनी न्हीद कळ्ळ्या. आमच्या भावार्थाचें जिवीत अशेंच न्ही. मोरयेचें जिवीत पळया. बेतलेमातावन धरून कालवारी दोंगरा पर्यंत सॅक्रिफिसाचेंच जिवीत. देवाक काल्तिमान घालचें तें तिणें जिविताची नीज गोडसाण सोदून काडली. आज तुज्या भावार्था खातीर कसलो सॅक्रिफीस करूंक तूं तयार आसाय? हो कोबू हांगाच दवरतात? ना, फेस्ता दिसा वांटतात. वांटल्लो कोबू घरा व्हरता. हो कोबू एकलोच आमी खाता? ना, हो कोबू आमी कुडके करून वांटून सेवता. तेदना ताची रूस दोडती जाता. मोरयेन तिकाच आमकां दिलें, मात्र न्ही तिच्या एकल्याच पुता जेजूक ह्या संवसाराक दिलो. मोरयेन जेजूकूच आमकां दिलां जाल्यार आमी ह्या मोंती फेस्ता वेळार कितें दिवंक आशेता? मोंती फेस्त केवल मोरयेच्या जल्माचें फेस्त न्ही, तें कुटुंबाचें फेस्त, चलया भुरग्यांचो दीस, सांगतच नव्या बेळ्या खातीर देवाक अर्गां दिवचो दीस. वय, कुटुंबांत देवाक पयलो जागो दिवंक, कुटुंबांत जिवाचो पोस करूंक, मनशा गौरव उखलून धरूंक, चलया भुरग्यांचें राखण करूंक आनी हर एका बेसांवा खातीर देवाक अर्गां दिवंक आपयता. सो ह्या पोटीचो कोबू सोंपतना हें सत मोतींत आसूं. कोबू म्हळ्यार केवल गोडशें न्ही. It's about Mary, it's about family, it's about girl child, it's about first fruits, it's about sacrifice. That's the real taste of Monty Fest. हीच मोंती फेस्ताची रूच.